आमची माती आमची मनशां. आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो कालचो प्रणाम. देवान रचिल्ली रचना मनशाक विजमीत करता न्हय गी. विज्ञाना प्रमाणे घुंगुरलो उबूंक शकना, तरी तो उबता. टन्नागटल्यान वजन आसचे मासू वा तिमिंगेला दर्यांत उप येता. दोन पांयांचे कँगरू वेगान धांवता. एका रितीन संसार विजमीत जाताना दुसऱ्या कुशीन आसात आमचे भोंवती गुणाशे गुणांनी हर एक सारख्या विश्व्यांनी देवान रचिल्लीं. पूण त्याच वेळार ह्या संवसारांत आनी एक वर्ग कांय थोडे पटी आमकां दिसता न्हय. आसात कांय थोडे पांय नातले तोंटे, कान आयका नातले केप्पे, दिश्ट नातले कुड्डे. तो वळ आमी जरूर सवाल करता कित्याक अशें. जरी एक लेख घेवन एका घडयेक तुमी चिंता, ग्रेस्तांगर जल्मारलीं तीं जरी तर गरिब्यागर जल्मातीं वा गरीब जावन आसचीं भुरगीं ग्रेस्तांगर जल्मारलीं तर कितली बदलावण त्याच भुरग्यांतय आमी देखी येतीं. पवित्र पुस्तकांत एक कडेन भोव अपुर्बायेन हाजो उल्लेख आसा. देव म्हणटा त्या मनशां द्वारे आपणाचें मिसांव जारी करता. भोव मोगाचो न्हो, इंग्लिशांत एक भोव सोबीत आनी अपुर्बायाची सांगणी आसा. लायफ इज कॉम्प्लिकेटेड, व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड. डोंट ट्राय टू फायंड आन्सर फॉर एवरीथींग, बिकॉज वेन यू फायंड द आन्सर लायफ वील चेंज द क्वेश्चन्स. जिवितांत हर एका संतीक जाप सोदी नाका. तुका जाप मेळटना जिवीत सवलां बदलिता. भोव मोगाच्या वीक्षकांनो, आज ह्या प्रसंगाक एक भोव अपुर्बाच्या व्यक्तीक आमी आमंत्रीत केलां. आनी ती स्त्री म्हज्या दिश्टीन जिवितांतली एक श्रेश्ठ नायकी. जनेर 15 तारखेर 1984 ती जल्मारली. बेलतांगडीच्यो मॉनिस बासल मॉनिस आनी बेनेडिक्टा मॉनिस ह्या स्त्रियेची चलयेची आव बापाय. आनी ह्या चलयेन 7व्या क्लासींत 82%, 10व्या क्लासींत 71%, PUCींत 81% म्हणजे डिस्टिंक्शनान ती पास जाल्या. आळवास कॉलेज मुडबिद्री हांगासर BA शिकाप संपोवन 67% मंगळूर युनिवर्सिटी जावन तिणें आपणायलां. MSW 67% तिणें जोडलां. आनी 2011 तिणें कोयंपू ओपन युनिवर्सिटी जावन ह्युमन रिसोर्सीस अँड मॅनेजमेंटान पोस्ट ग्रॅज्युएशन डिप्लोमा सनद आपणायल्या. आनी सोशियोलॉजींत MA सनद तिणें जोडल्या. तिका व्हड दोगां भयणी आसात, एकलो भाव आसा. लगभग एका वर्सा तावन हें कार्य हांव चलयतां. तरी ह्या स्त्रियेक सवालां तयार करतासतना हांव सवालांक निजायके घुसपडलो. कित्याक तिचें जिवीतच सर सवालांक जाप. तिचें हर एक मॅट एक साहस, तिची हर एक करणी ओगलीक एक प्राप्त जाल्ली. आनी ह्या दिश्टेन ती एक साहसी, ती एक नायकी. भोव मोगाच्यानो, कोणें सांगल्लें तुमी आयकलां, पांय नातुल्लो मोचे जाय म्हणून आशेवनसो पांय नातल्याक पळोवन समाधान जोडी लागलो खंय. पूण आज आपणाच्या हाताक सोबीत वॉच ना, आपणा लागीं कांकणां नात, बोटाक मुदयो नात, आनी नाक्षीयांक नेल पॉलिश ना म्हणून रडतली तुमी ह्या स्त्रियेक पळया. आनी ती आसा भोव अभिमानान गौरवान आज सादर करते आसा सबिता मॉनिस. सबिता मॉनिस बेलतांगडी, डिफॉर्मिटी इज नो डिटरेंस. Absence of hands was never an impediment to her spirits in competing with the abled. Sabita Monis, hailing from a remote and rural village in Beltangadi of Dakshina Kannada district, had to walk 1.5 miles for her educational needs. A postgraduate in social work, she works as a student welfare officer at Alwas. The genetic deformity took away her hands, coming in the way of her leading a normal life. Supported by siblings at a tender age, Sabita managed to write using her feet as if it were her hands. Today, she manages almost all her tasks using her feet. Every day, she travels for 20 kilometers to reach her workplace, attending to the hoos and cries of students arriving from different parts of India. Today, Sabita stands as a shining example to those with disability
of how it can be converted into ability, that it is not an obstacle to success. Tuka, ya amcha aicha prasangak maya mana mogaso aun swagat karta Sabita. Thank you. Sabita, devan tuka ashe rasla dekon shina sagi. देवान म्हाका अशें रचलां म्हण म्हाका कंडी तशीन ना. बगर देवाचें एक विशेश निर्मोणें म्हण हांवें चिंतलां. बरें सबिता, तुज्या भोंवती आसच्या मनशांक, सामान्य जावन आसच्या मनशांक तुका पळयतना कितें भोगता? सामान्य जावन पळोवन, सामान्य जावन हांव दुसऱ्या मनशांक पळयतना म्हाका तितलें डिफरन्स दिसना. जावं पुरो तांकां डिफरन्स दिसूंक पुरो, कित्याक म्हळ्यार ती मस्तो म्हजे म्हाका पळोवनूच आसतात. पूण हांव तांणी पळयतना म्हाका एक तर जाता, तरी हांव तांकां म्हाका पळयतना कांय डिफरन्स दिसना. बरें, ल्हानपणावन तूं वाडटना तुज्या आवय बापायन, तुज्या भाव भयणींनी तुजो मस्तो मोग केला, तुज्या खातीर जायतो सॅक्रिफायस केला, तांची तुका बिरमोद दिसता वा तांचेर तुका अभिमान भोगता? वय म्हज्या आवय बापायनी आनी म्हज्या भयणीनी आनी म्हज्या भावान मस्तो मोग केला. तांणी म्हाका बरें शिकप दिलां आनी आजून पर्यंत ती म्हजे खातीर मस्त सॅक्रिफायस करता आसात. त्या विशयान म्हाका मस्तो अभिमान भोगता, तशेंच खुशी जाता. ती कदाळाय म्हज्या फाटल्यान म्हाका पाठिंबो जावन आसात. नायगी, कितल्या पुरबायाचें मोगाचो न्हू. आमच्या जायत्यांच्या घरांनी जायते ल्हान व्हड संकश्ट आसतले, पूण थंयसर सोसणीकाय आनी मोग त्याग कितें म्हणून हांगासर जिवे जिवेंद्र श्रांत आसा न्ही. बरें सबिता, तूं इस्कॉलाक वत आसतना तुजे सोवे आसची हेरां भुरगीं तुका कशें पळयतालीं? इस्कॉला येतना म्हजी फ्रेंड्सां म्हाका कांय डिफरन्स जावं पळयनातलीं. तांचे बरीच उरुल्ल्या भुरग्यां बरीच सामान्य जावं पळयतालीं. तांचे बरीत म्हाका पुराय रितीचें खेळटना जावं दी या शिकतना जावं दी, तांच्या फ्रेंड्सां बरीत म्हाका सामान्य रितीन पळयताली. नायगी, तुज्यो मुळाव्यो गरजो तिरसुच्या खातीर देवान तुका हात देऊंक ना, पूण तूं सगळें पांयांनी करताय. पूण ही कला म्हणून हांव लेखतां वा तुका सामान्य जावन तें दिसोंक बरो, कित्याक म्हणल्यार देव एक दार धांपता आसतना धा दारां उक्तीं करता. खंय ती सकत ती कला तुज्या पांयांक दिल्या, पूण ती ही तुवें कशें शिकून तूं ह्या संगतीन तूं वाडलें? म्हज्या प्रकार हांव कशें पांयांत बरोवंक शिकलीं या पांयांत काम करूंक शिकलीं म्हणून म्हाका तूड आसना. कित्याक म्हळ्यार हांव म्हाका बूद येता आसतना हांव म्हज्या पांयांत बरोवंक सकलीं, सामान्य म्हूण बघलें. कित्याक म्हळ्यार म्हजे पप्पा मम्मीन सांगचे बरी, म्हजी भयणी आनी म्हजो भाव इस्कॉला येताना पेन्नदान बरयता आसतना होमवर्क करता आसतना हांव पांयांत बरोवंक शिकलीं म्हणून तीं सांगता आसात. तशें तूं जावंक प्रो. तुजे हव्यास कसले? टी व्ही पळोवची आनी बूक वाचचे, स्टोरी बुक्स आनी दुसऱ्यां कडेन उलोवचें. टी व्ही पळोवचें म्हणी तुवें आमचें चॅनल दायजी वर्ल्ड 24/7 पळयलां. आमचे बेलतंगडी तालुकांत एक गरडाडी म्हणसो ल्हान हळ्ळी, आनी आमी केबल आमच्या हळ्ळेक आणखी येवंक ना, त्या देखून हे चॅनल म्हाका नवेंच जावन आसा. चॅनल हांवें पळोवंक ना, प्रोग्रामय पळोवंक ना, पूण जरूर जावन तुका सांगता. हो प्रसंग जाल्या उपरांत तुका मेळची, तुज्या आव बापायक मेळची, तुज्या कुटुंबाक मेळची, जायती जाणां ह्या कार्या विशीं तुका अभिनंदन पाठयतली आनी होगळीक दितली. तुका जायत्यो प्रशस्ती आनी पुरस्कार लाभल्यात. 2021 कर्नाटका गव्हर्नर्स मिसेस रमादेवी तुका SSLC काडलेल्या मार्क्सा खातीर पुरस्कार दिला. कॅथलीक बोर्ड ऑफ मँगलोर हातूंत तुका लाभला. टॅलंट रिसर्च फाउंडेशन मँगलोर हातूंत हांव तुका टॅलंट मिलाद अवॉर्ड 2011 मेळ्ळां. लायन्स क्लबाचे पुरस्कार मेळ्ळ्यात. आनी तशेंच क्रिसमस बांधव्या कॅथोलीक सभा कुंदापुरतान लाभलां. दायजी वर्ल्डाचे स्वाभिमान अवॉर्ड, अशे जायते प्रशस्ती आनी पुरस्कार मेळ्ळ्यात. तुका ते स्विकार करता आसतना कशें भोगलां? प्रशस्त्यो या सन्मान म्हणून म्हाका फोन करून आपयता आसतना म्हाका ते एक विशेश म्हूण भोगता. कित्याक म्हळ्यार काल आसा कांय हांव विशेश कांय काम करूंक ना, विशेश साधन करूं ना म्हूण म्हाका भोगता आसता.
जाल्यार हेरांच्या देखेक हांव सादान केलां म्हणून तांणी सांगतना म्हाका खुशी जाता आनी पुरो प्रोग्रामूय हांव एटेंड करतां, तांकां कदेंच बेजार करिना. भोव बरें, भोव अपुरबाय. तूं हें आज फकत न्ही तुज्या मुळावें शिकप, बगर कॉलेज आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन अशें MA वरेक तुवें शिकप जोडलाय. हें शिकप जोडूंक तुका प्रधान प्रेरण कांय आसलें गी? ल्हानपणान म्हाका शिकचें म्हूण मस्तू आशा, बरनो शिकचें म्हणून म्हजी आशा, त्या देखून एंत म्हाका प्रेरण, हांवें तूं म्हाका प्रेरण म्हूण येत, हांवें तूं म्हाका मर मस्त शिकचें, बरें काम जोडिचें म्हणलें ल्हानपणान म्हजी आशा, त्या देखून मुखार मुखार शिकोन आयली. नाही गी, कसलेंच फाटी रावान अशें, तूं शिकपाच्या क्षेत्रांत मुखार पावलें. हय. आनी तुका शिकोवंक, बुकांत वाचूंक, समजूंक सगळें सुलभ जातालें वा त्रास जातालें? ना, सुलभ जातालें. आनी पुराय म्हाका आनीकी शिकचें म्हणून, म्हळ्यार क्लासीक एबसेंट जावंक मन नासनातलें, सदांय क्लासीक वचचें म्हणून जातालें. थोडे फटी अनिवार्य कारणाक क्लासीक वचूंक जायना जाल्यार मस्तू बेजार जातालें, भंग घालचें पुरा संवय नातली. भोव मोगाच्या वीक्षकांनो, आज आमचें कार्ये भुरगीं, तरणाटी, विद्यार्थी पळयता जाल्यार साबिता जावन तुमकां जायतें शिकोवंक आसा. देवान एक उण दिवन तिका रचलां, पूण खचालांतच उणेंपण तिणें करूंक ना. जशें हांवें पयलें सांगलें, पवित्र पुस्तकांतच देवान उल्लेख केल्लो आसा आनी तो उल्लेख साबिताक पळयत आसतना करूं म्हूण दिसता. निजायकी भोव अपुरबायचें प्रेरीत करचें एक जिवीत सबिता बॉनीस हाचें अशें हांव लेखतां. आनी आमच्या कार्या द्वारे तुमकां पावोवंक साथ जाला हें आमचें आनी तुमचें भाग अशें हांव लेखतां. एक सादी चली, पूण आपल्या हजारो सेंटिमेंटाच्या सवें आपल्या हास्या फाटल्यान आपलें दूख लिपोवंक तांक आसची सबिता बॉनीस आज आमच्या समोर आसा. आमच्या सवालांक, आमच्या संवादाक ती सांगात दिती आसा. आनी एक अपुरबायचें चिंताप अशें वाचूंक मेळिल्लें आसा, डोंट चेंज सो पीपल वील लायक यू, बी युअर सेल्फ एन्ड द रायट पीपल वील लव यू. हेरांक मानवांच्या बरी तुज्या जिवितांत बदलावन हाडिनाका, तूं तुंच जावन राव. तुका मानची, तुजो मोग करची, जायतीं तुज्या भोंवती सदांच आसतलीं. हें चिंताप हांव तुज्या मुखार दवरतां. आनी सबितान सदांच म्हणचें आपल्या कर्ण्यांनी, आपल्या चिंतनांनी, आपल्या मेटांनी इतलेंच कोणना, आय एम मी अँड देर फॉर आय कॅन इंजिनियर मी, आय एम मी अँड आय एम ओके. ह्या प्रेरणाच्या जिवितांक फूड करूंक सवाल आमची मुंदर उरच्याक आनी की जायतो वेळ आसा. ताच्या फुडें ह्या कार्यक्रमाचो पयलो विराम हांव दितां, परत आमी फाटी मेळया नवी सवालां सवें. साबिता मॉनीस आमच्या सवय आसा, आमची माती, आमची मनशां ह्या प्रसंगाक राखून रवा. आमची माती, आमची मनशां, आयचो प्रसंग साबिता मॉनीस हिचे सवय आमी मुंदरून उरया. त्याच वेळार वीक्षकांनो, तुमच्या मतीन सदांच उडास दवरा. आमच्या प्रसंगाविशीं, आमच्या कार्याविशीं तुमचो अनुभव, तुमची अभिप्राय, तुमची सूचना, कितें बरें दिसता, कितें सारकें दिसना, हें सगळें उक्त्यान तुमी म्हाका मेल करा, leslierego6@gmail.com. तुमच्या अभिप्रायांक हांव जरूर राखून रावतां. सबिता, तूं शिकोवन परिक्षा दिताना तुवें कश्यो परिक्षा दिल्यो आनी कशें तूं उत्तीर्ण जालें? तुका ओरल टॅस्ट आसल्यो गी, रिटर्न आसल्यो गी, तुवें कश्यो परिक्षो फुड केल्यो? हांवें ल्हान पावन ओरल टॅस्टी आसतल्यो, रिटन टॅस्टी आसतल्यो. रिटन टॅस्टांत म्हाका अप टू टॅन्थ मिसर म्हाका टायम नातलो. पुरा भुरग्यांक कितलो टायम आसता तितलोच टायम म्हाका आसलो. आफ्टर टॅन्थ म्हाका पळोवन तुका टायम मेळटाने कितें यूज करनाय म्हणून तांणी म्हज्या प्रिंसिपलान आनी टिचर्सांनी पुरो सांगून म्हाका कळ्ळें. आनी तांणी तें एप्लाय केलें, म्हाका अर्दो घंटो टायम चड दिवंक तांणी ट्राय करून म्हाका अर्दो घंटो चड दिलो. ग्रेस. वय वय. आफ्टर टॅन्थ म्हळ्यार PUC डिग्रींत आनी PG म्हाका हाफ एन आवर चड दितालीं. पांयांत हांव बरयतालीं, अशें पांयांत बरोवन हांव पास जालीं. नाही गी,
भोव अपूर्ब कूडिसो उण जल्मताना आसचे ते तुका तुजी मोत बसत आसतना तुवें कशें घेतलें म्हणजे देवान तुजी परिक्षा करूंक अशें तुका रचलां वा एक शिक्षा जावन तुका अशें रचलां कितें तुका भोगिल्लें आसा मे बी देवान म्हाका एक परिक्षा करूंक ही शिक्षा म्हणून हांव चिंतिना परिक्षा करूंक ताणें म्हाका एक बॉडी नेचर दिला म्हणून हांव चिंता शिक्षा म्हणून हांव चिंतिना कालेंगी ताचें प्लॅन आसूंक पुरो तें तो करता आसा खंडीत जावन आनी हे उतार तुजे जावन हांव अपेक्षिल्लो हांवें तें सांगलां पूण कित्याक म्हणल्यार जायतीं जाणां आसात आजून तशें चिंतात खंडीत जावन ना परत हांव तेंच सांगता आमच्या पवित्र पुस्तकांत आसा तो उल्लेख आनी तो तुमी पळय येता आपलें मिसांव जारी करच्या खातीर देव थोड्या मनशा द्वारी अशें करता आनी संवसारांत हांवें त्या मनशा विशयंत हाज्या हातीं जायते फावटी उल्लेख केल्ले आसा वीक विजीक हो मनीस हात पांय कितेंच ना ताजे लागीं कितेंच ना पूण आस ताचे पतीन ताचें भुरगें आसा संवसार भर तो वेता आनी हेरांक बरें जिणी जियेजे म्हणून तो प्रेरण करता आनी ताचो उल्लेख हांव ह्याच वेळार करूंक हांव आशेतां बरें सबिता सरकार आतां तुका कसल्योय सौलभ्यो फाटिंबो लाबला गी सरकार आतां म्हयन्याक म्हाका पयलें 400 रुपया येताले आतां पोर एक 4 म्हयने आतां ते सडयल्यात ते आतां 1,200 रुपया येवन आसात हें सोडल्यार दुसरें सरकारांत हांव कांय मेळोवना शिकपाक आनी इतर गजाली खातीर कांय तांणी तुका प्रचोदन दिल्लें आसा गी कांय ना कांयच ना ना कसलें दुरादृश्ट पळया आमचो सरकार हांव चिंता निजाय की आज केप्यांक भेऱ्यांक तोंड्यांक मोन्यांक तांकां पूण आज मान आसा पूण आमच्या सरकाराक कांय थोडे पोटी हे खंयचेच विश्वे नात गी जरी तर सरकाराचे प्रतिनिधी हें कार्य पळयतात तर जरूर जावन आतां तरी तुमची दिश्ट उक्ती जावं आमच्या आमच्या राज्यांत स्वाभिमानान जियोंक तांकां जाय आसलो फाटिंबो आनी प्रेरण तुमचे थंय लाबून येंच हांव मागतां आनी जरूर जावन आमच्या कार्यांत जेन्ना आमचे मनीस येतात तांच्या कानाक हें पावोवंक आमचे जरूर प्रयत्न चलतले बरें आळवास कॉलेज म्हूण भितर हांगासर तूं वावुरताय तुका थंयसर काम कशें लाबलें ताच्या फुडें तुवें आमच्या क्रिस्तांव संस्थांनी खंयसरी कामाक ट्राय केल्लें आसा गी आफ्टर PUC हांव काले मुखार करीजे म्हणून आसतना म्हज्या एका लॅक्चरा द्वारे हांव आळवास शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष डॉक्टर मोहन आळवाक मेळोवंक गेल्लीं तेदाळा तो म्हाका आपोवन तूं हांगात सरोजे यत्त कॉलेजींत तुका हांव फ्री सीट दिता म्हणून म्हाका ताणें एडमिशन करूंक सांगलें आनी हांव एडमिशन जालीं पूण एक फ्री सीट ताणें म्हाका फावो केलें आनी वर्सा म्हयन्या म्हयन्याक 1,000 रुपया दिवन ताणें म्हाका एज्युकेशनाक हॅल्प केलें ताचे उपरांत हांव PG करता म्हणटाना ताणें म्हाका आपोवन फ्री परत्यांनी PG MSW करूंक परत्यांनी ताणें म्हाका फ्री सीट दिली आनी तशेंच म्हयन्याक 1,000 रुपया दिवन ताणें म्हाका हॅल्प केलें अशें हांव म्हजें आफ्टर PG जाल्या उपरांत कालें करचें म्हूण चिंतना ताणें म्हाका आपोवन काम दिलें दुसरें शिक्षण क्रिस्तांव शिक्षण संस्थेंत हांवें एप्लाय करूं ना कित्याक म्हणल्यार पयस वचूंक म्हाका जायना लागीं खंय थंय शिक्षण संस्थे नात आनी त्या देखून हांव ताणें आपयल्ले कडेन त्याच शिक्षण संस्थेक सरवली आमच्या क्रिस्तांव धार्मीक संस्थेंत हांव तुका खंयच्या रितीचो आदार फाटिंबो लाबिल्लो आसा गी तें कॅथोलीक सभा मंगळूर तांणी म्हाका हॅल्प केलां म्हळ्यार हांव ल्हान आसतना म्हज्या नांवार एकाउंटार पयशे दवरले तें सोडल्यार दुसरें कांय ना ह्या वखदां हांव भोव अभिमानान मोट भितरेच्या आळवास कॉलेजीच्या संस्थेच्या वडिलाक मोहन आळवाक परबीं पाठयतां कितल्या आपुरबायची एक देख आनी कितल्या आपुरबायची एक मॅट हें जावन आसा आनी जाय की होगलीक फावो ताका ताच्या संस्थ्याक सर बरें हांव आशेतां बरें सबिता जिवितांत तुजें सोपण कसलें जिवितांत म्हाका गोवर्मेंट जॉब मेळचें म्हूण म्हजी आशा कित्याक म्हळ्यार काम म्हत्वचें त्या देखून
गोवर्मेंट जॉबान सेक्युरिटी आसा म्हणून हांव चिंता कित्या म्हळ्यार येदोड पर्यंत हांव आळवास शिक्षण संस्थेन काम करनासा पूण आच्छा की म्हाका एक गोवर्मेंट जॉब मेळ्ळें जाल्यार भोव बरें आसतें म्हणून तें म्हजें सपन जावन आसा. जरूर जावन हो तुजो ताळो आमच्या फुडाऱ्यांक आमच्या मुखेल्यांक पावून दी आनी तुका एक फावती वृत्ती लाबोवन दी अशें हांव मागतां. सबिता, तुवें वोट घालून तुजे हक्क ह्या प्रजाप्रभुत्व राष्ट्रांत दाखयलो म्हाका उडास आसा, उल्लेख आसा, कित्याक तुजी तस्वीर छापून पत्रांनी आयिल्ली. पूण आज हात पांय दोळे कान सगळें सारकें आसून जायते जाण सुकारी मारतात वोट घालनाशे. आमच्या मदीन जायते जाण एका रितीचे आळशीपण दाखोवचे आसात. तसल्यांक तूं कितें सांगताय? वोट आमच्या प्रजाप्रभुत्वांत एक म्हत्वाचे आमचे हक्क जावन आसा. त्या देखून ना केवल आमचे रितीन आसा मनशांनी घालचो वोट न्ही, हे प्रजाप्रभुत्वांत कोणाक पुरो हक्क आसा तांणी सगळ्यांनी वोट घालिजेस आमच्या मुखेल्यांक आमी चुनायत करीजे आनी आमचे सरकार जाल्ल्यान आमी आमचे हक्क महत्व जावन चलयचे म्हण म्हजी आशा. भोव अपूर भाई हो वल्लो जरूर जावन सबीत असो तुमी आयकत जाल्यात आनी मुखार केदना अवकाश आसा खंयसर अवकाश आसा थंयसर ह्या देशाचे आमी प्रजा जावन आमचे हक्क आमी दाखय जाय असोय हांवूय उलो दितां आनी तो तुमी उलो मानतल्यात म्हणून लेखतां. आमच्या समुदायाच्या लोकांक प्रगती जोडूंक मुखार पावूंक प्रभावीत जावन वाडोवंक कितें करी येता, कसलीं मेटां काडी येता म्हूण तुका भोगता? आमच्या समुदायाचीं जाणां एज्युकेशन पयलें जावन जोडिजे कित्या म्हळ्यार एज्युकेशन मस्त गरजेचें. आमच्या फुडाराक एज्युकेशन जाय तशेंच काम गरजेचें. बरें एज्युकेशन काणगून तांणी बरें फुडार घेजे जाल्यार तांणी बरें काम करीजे. त्या देखून बरें एज्युकेशन मेन जावन तांणी काण घेजे. मागीर जावं पुरो तें राजकीय तांणी राजकीय जावन मुखार वचें या सरकारी उद्योगाक लागचें हें भोव गरजेचें. कित्या म्हळ्यार येदोळस पळोवचें जाल्यार आमची क्रिस्तांव प्रजा सरकारी कामाक मस्तू पाटी आसा आनी पॉलिटिक्सां ती मस्तू पाटी आसा. त्या देखून तांणी बरें एज्युकेशन काणून बरें काम जोडूंक पयलें प्रयत्न करीजे म्हणून म्हजी आशा. भोव अपूर पाय भोव अपूर पाय भोव मगाच्या वीक्षकांनो सबिता मोनेस आमच्या दिश्टीन असामान्य दिसता तरी ताच्या जिवितांतली साधनां ती असामान्यच. पूण सारखें शुमय पळयशात जाल्यार ताचें जिवीत सामान्य जावनूच आसा. पूण स्पर्धात्मक रितीर जशें हेरां हातांत बरयताना ताणें पांयांत बरयलां. जशें आमी देवान दिल्ले हात गोळसून आमची दिसपोरती कामां करता आसतना ताचें सगळीं हातां पांयांचें सगळीं कामां पांयांतच केल्यांत निजायकी इस्त जावन आसा देवाची महिमा असल्या मनशां जावन आमी दिसची. आनी त्याच वेळार आज ह्या प्रसंगान जायत्यांक तें प्रेरण दितलें. ल्हान व्हड कश्ट चिंतून ल्हान ल्हान गजाली नियाळून आमी सदांच नकारात्मक जावन जिवनच्या वखदां हांगासर सबिता जायत्यांक एक प्रेरण जाता, जायत्यांक एक संदेश दिता. आनी त्याच वेळार हांगासर एक अपुर्बाचें चिंताप आसा. नेवर बी प्राउड नॉ बी डिप्रेस्ड फॉर वॉट यू आर एंड द पोजिशन यू होल्ड बिकॉज आफ्टर अ गेम ऑफ चॅस द किंग एंड द सोल्जर्स गो इन टू द सेम बॉक्स. चेदुरंगाचो एक खेळ जाल्या उपरांत राय जावं दी सोजर जावं दी वेतात एकाच करंड्याक. तर आमच्या जिवितांत आमचो हुद्दो आमचे पावंडे आमची ओडविकाय कसल्या खातीर त्या देखून त्या दिश्टीन त्या तत्वज्ञानीच्या उतरां प्रकार हर एका मनशाक देवान रचलां एकाच रितीर. कांय उणेपण आसा जाल्यार तो दुसऱ्या वाटेन भरती करता. वो बरवसो दवरून सबिता आनी ताच्या कुटुंबाची भोवर्त्या उमेदीन संतुश्ट रितीन जियेते आसात. आनी आज हांगासर पळयशात जाल्यार सबिताच्या तोंडार हांसो भरपूर जावन आसात. भोव मोगाच्या वीक्षकांनो ह्या आयच्या प्रसंगाचो दुसरो विराम हांव दितां. जरूर आमी पाटी मेळया आमची माती आमची मनशां हो प्रसंग सबिता मोनेस हाच्या सुवें मुंदरून वरच्याक. आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग
सबिता मॉनिस हिचे सुवे हांवें मुंदरून व्हरया. सबिता, जरी देवान तुका हात दिल्ले, सामान्य जिवीत सगळ्या बरी जियोचो एक अवकाश दिल्लो, तर तूं कसलें साधन करूंक आशेताय? सामान्य म्हाका जिवीत दिल्लें तर हांव आनीकी बरें शिकोन बरें कामू जोडटी आनी समाजाच्या लोकांक कांय पुणी म्हजे तावन हेल्प जाता जाल्यार हांव करतीं म्हणून म्हजें एक चिंतप जावन आसा. तुका जिवितांत प्रेरण आनी धैर्य लाभिल्लें कोणा तावन प्रत्येक जावन? म्हज्या जिवितांत म्हाका प्रेरण म्हजी मम्मी आनी पप्पा, तशेंच म्हजी भयणी आनी म्हजे भाव, तींत म्हाका धैर्य दितात आनी तींत प्रेरण जावन आसा आनी तींत म्हाका म्हज्या जिवितांक तींत म्हाका धैर्य जावन आसा. न्हय सडावत तुज्या जिविताच्या फाटल्यान तुज्या जिविताच्या सांगातात आसचे मनशां थंय, तुजी आवय बापय, तुजी भाव भयणी आनी तसो एका पुरबो आसा सोबीत संवसार. न्हय बरें, तूं आळवास कॉलेजींत आज वावुरताय, काम करताय, प्रमुख जावन तुज्यो जबाबदाऱ्यो कसल्यो? कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक जावन तुज्या सगळ्या उणेपणा मध्ये तूं एका कामार आसाय जाल्यार तूं कसलें काम थंयसर करते आसाय? आळवास शिक्षण संस्थेंत हांव स्टुडंट वेलफेअर ऑफिसर जावन काम करता आसा. थंय म्हजी प्रमुख काम म्हळ्यार स्टुडंटांक कावन्सिलींग करचें, म्हळ्यार प्रॉब्लेम आसल्या भुरग्यांक उलोवन कावन्सिलींग करून तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करचें, हॉस्टेल सुपरविजन करचें, हॉस्टेल डिसिप्लीन पळोवचें, हें म्हजें प्रमुख काम जावन आसा. पुरबाय, तुवें हांव चिंता डिसिप्लिनाच्या मट्टा कांय चड काम करचें म्हूण ना, तूं एक राउंड मारशी तर तुका पळोवनच खंडीत जावन गपचूप आसतलें. न्हय गी बरें. सबिता, तुका जिवितांत चड संतुश्ट या संतोश दिल्लें गणीत खंयचें? म्हाका म्हजें MSW मुगदल्या उपरांत पयल्लें पोटी काम मेळटाना म्हाका भोव खुशी जाली, तेंच म्हजें खुशयेचें गणीत. न्हय गी केल सगळें शिकप जावन एक काम तुका मेळ्ळा जें म्हूण आसलें आनी तें काम तुका थंय मेळटा ना तुका संतोश जालो. न्हय गी भोव बरें, भोव बरें. कुडीचे उण आसचीं जायतीं मनशां आसात, तीं आमच्या समाजांत जियेतात आनी आज तुकाय एक त्या रितीर जियोचो एक अवकाश आसा ह्या समाजांत, पूण तुमी प्रत्येक जावन तांच्या दिश्टीन ह्या कुडीचे उण आसच्या मनशांच्या दिश्टीन सांगचें तर समाजांतावन कितें अपेक्षितात? म्हणजे तुमकां आदार दिजे म्हणून, तुमचे बिरमोद पावाचे म्हणून, तुमकां मान दिजे, गौरव दिजे, भर्म दिजे, सहाय दिजे, दुडू दिजे, तुमची अपेक्षा कितें? कुडीचे उण आसल्या मनशांनी फस्ट जावन तांकां तांचे प्रमुख आशा म्हळ्यार संवसारांत ह्या समाजांत तांकां एक अवकाश मेळचे, खंयच्याय एका इवन एका शिक्षा हातूंत जावं पुरो ह्या कामाच्या जावं पुरो ह्या खंयच्याय एका विशयाचेर तांकां अवकाश मेळचे, अवकाश मेळ्ळ्यार मात्र तीं तांची उण ते बोगलेक दोन ती मुखार येतली आनी तांचो फुडार बरो जातलो म्हूण म्हजी आशा जावन आसा. भोव अपुरबाय, आनी ह्याच वेळार तुका हांव सांगूंक अशें हांव विदेशांत प्रत्येक जावन कुडीचो उण आसच्यांक प्रत्येक तरबेती केंद्रां आसात, तांकां फावो आसची वृत्तेक तांकां तरबेत करून ती वृत्ती दिवचे तसले अवकाश आसात, पूण भारतांत आज हांव नेणा कितल्या वटांत तसले आसात, पूण जरूर बेगीनच आजचे दीन आने वाले हे म्हणून बॉब गर्लचो सरकार आनी आमकां 1 रुपयान तांदू दिवचो सरकार, ह्या सरकारांनी आमच्या समाजांत आसच्या कांय तोड्या कुडीच्या उण आनी कुश्ठांच्या मनशांक प्रत्येक मान स्थान आनी गौरव दिजयच हो उलो हांव ह्या माध्यमाद्वारे दिवंक हांव आशेतां. बरें, ह्या संदर्शनाद्वारे आमच्या मायभाशेन आमच्याच लोकां लागीं उलयत आसतना तुका कितें भोगता? मायभाशेन हांव फस्ट टायम एक संदर्शनार आसा, भोव खुशी जाता आसा, आमची मनशां सगळ्यां पळयता आसात, भोव अपुरबायेचें हें प्रोग्राम ह्या प्रोग्रामाक बरें जावं दी म्हण हांव सांगतां. बरें, तूं तुज्या कामाक लागून तुज्या हरियका दिसाच्या चटवटिकेक लागून बस सारपण करताय, ह्या कांय थोडे पोटी हेर वाहनांनी तुका वचचें पडटा, ह्या सामान्य सार्वजनीक आमच्या बसांनी वेत आसतना तुका कशें भोगता? करकरे जातात वा सुशेग जावन तुका वचूंक अवकाश मेळटा, कशें भोगता?
बसार या वाहनार पोईन करच्या आता सालिसायचे झालं करकरे बघा ना अंत सुशेग म्हणून सुशेग म्हणनी जायना पूण सर्वांक कशें जाता तशें तुमकांय बघता तुका तुवें ह्याच्या सदांच्या वाटेर तुका प्रत्येक जावन खंयच्याय रितीर तुका सांगात दितात गी तुका कुमो करतात गी बसार वेत आसतना बसार येत आसतना हांव युजली ड्रायव्हर कंडक्टर म्हाका बसोंक सीट दितात थोडे म्हाका टिकेट काडिनासतना म्हज्या वळखींत म्हाका धर्माक आपोवन व्हरतात आनी तांकां जावचें तितलें हॅल्प म्हाका करतात कित्या म्हळ्यार हांव भोव खुशी म्हाका जाता तांची म्हाका ओळख नातल्यारी ते म्हाका हॅल्प करतात न्हय गे भोव वापरबाय तीस जावन आसा आमच्या समाजाची ग्रेस्तकाय जायते अनितीचे मनीस आसतले जायते लुटकार आसतले जायते जण मोसकरसो दोगो करचे आसात पूण जायते भांगार काळजाचे मनीस आसात त्या मनशां कडेन एक मोग आनी मैपास आसा आनी असल्या सामान ल्हान ल्हान कामांनी तांची ग्रेस्तकाय ते दाखयतात भोव वापरबाय ह्या शहरांत तूं आसाय तूं जल्मलाय तूं जियेलाय तूं शिकलाय वाडलाय आनी आतां कामाक रावलाय तुका केदनाय भोगल्लें आसा की ह्या देशांत ह्या गांवांत जल्मच्या बदला परकी गांवांत परकी देशांत जल्मल्लें जाल्यार बरें आसलें म्हणून भोगल्लें आसा की खंडी जावन तुवें आतां सांगले प्रकार विदेशांत आमचे खातीर सरकार पुरा सवलत्यो दिता तेणी काम दिता आनी पुरा हॅल्प करता म्हणटा असं म्हळें तुवें तशें म्हजी चिंता कितें गे म्हळ्यार हांव भायल्या गांवांत या दुसऱ्या गांवांनी आसलीं तर हाचे की चड सादन करूंक म्हाका प्रेरणा दिती कोण ना कित्याक म्हळ्यार हांवें लास्ट टायम एक इंटरनेटार पळयलें जेसिका कॉक्स अमेरिकाचें एकलें चेडूं तें फ्लायट चलयता पांयांत इवन हांव म्हाकाय चलय येत कित्याक म्हळ्यार इंडियांत येयल्यो सौलभ्य आमकां मेळ्ळ्यो तर आमी करी येता आसले पूण इंडियांत तेवले सौलभ्य नात त्या देखून आमी अशी आसा भायल्या गांवांत बरें सौलभ्य आसल्यान ती बरें साधन करूंक शकतात म्हणून म्हजी चिंता आसा निजायकी सत निजायकी साबिता कडेन जायती देणी आसूंक पुरो जायती तांक आसूंक पुरो जायत्या रितीची कलात्मक गजाली भितर आसूंक पुरो पूण त्यो भायर हाडूंक त्यो भायर सादर करूंक ह्या देशाक ह्या गांवांक ह्या लोकांक दिवंक फावो ते सौलभ्य आमच्या देशांत ना आनी त्या एका गजाली तावन साबिता मात न्ही साबिता तसली जायती हजारो मनशां आज त्या एका गजाली तावन वंचीत जाल्यान हें एक आमचें दुराद्रश्ट ह्या घडये तावन पुणी आमचे जरी तर सरकार जागो जावन असल्यो सौलभ्य दीत तर तांचें जिवीत आनीकय प्रभावीत जातलें नायकी जावन जल्मा ती परजळटली अशें हांव लेखतां साबिता भोव आपुरबायाच्या ह्या संदर्शनाच्या निमाण्या हंतार हांव पावत आसतना तुजे तावन एक दस्तखत हांव जरूर घेतलो पूण त्या फुडें आमचे विक्षक हें कार्य फाटल्या लगभग एक वर्स तावन पळयत आसात ह्या विक्षकांक तुजो संदेश कसलो विक्षकांनी आमची माती आमची मनशां हें प्रोग्राम म्हाका भोव बरें लागलें विक्षकांनो म्हजी तेली साबार मनशां आसता आसात तांकां तुमी अवकाश दिया खंडी जावन ती मुखार येतली तांकां तुमचें अवकाश आनी हेल्पाची गरज आसा म्हूण सांगून तुमकां सगळ्यांक बरें मागून ह्या प्रोग्रामाक हांव बरें मागतां भोव वापरबाय भोव म्हगाच्या विक्षकांनो आल्फोन्स कर ह्या मनशाचें एक उतार आसा Some people always grumble because roses have thorns. I am thankful that thorns have roses. तो म्हणटा जायते जण रडतात खंय गुलोबाच्या फांट्या कांटे आसात म्हणून पूण तो म्हणटा कांट्या मदें गुलोब फुलता देखून हांव देवाक अर्घां दिता देखून हांव संतुश्ट आसा देखून हांव निजायकी समाधान भोगता असल्या उतरांनी प्रेरण दिता नईन्स तो ते उतार सबिता तसल्या कित्याक सबिताचें जिवीत एक अप्रूप साधन ताचें हर एक मॅट जशें हांवें व्हडल उल्लेख केल्लें आसा तें जायत्यांक प्रेरण आनी ह्या अपुरबायच्या सुवाळ्यार आमचे सुवें तें आसून फाटलें लगभग एक वरां तोन सांगात दिल्लें सबिता तुज्या वूड आसाक आनी एका अपुरबायच्या अभिमानान हांव आशेतां ह्या म्हज्या पुस्तकाचेर तुवें एक दस्तखत करचें
भोव अपुर्बाय आनी ही ऑटोग्राफ मुझे एक व्डलें बदी ह्या पुस्तकांत अशें हांव लेखतां. आनी त्याच वेळार पॉल शेन म्हणल्या ह्या एका ख्यात बरोवप्यान म्हणलें आसा, एज वन पर्सन आय कॅनॉट चेंज द वर्ल्ड बट आय कॅन चेंज द वर्ल्ड ऑफ वन पर्सन. एक मनीस जावन हांवें संवसार बदलूंक साध दिना, पूण एकल्याचो संवसार हांवें जरूर बदलूं येता. आज साबिता मोनीस आनी ताचे तसलीं जायतीं आमच्या समाजांत जियेतात, तांचे तोंड आमकां बरें लिसांव आनी प्रेरण सदांच लाबूं दी अशें हांव आशेंत आसतना आमच्या ह्या प्रसंगाक येवन तुजो अनभोग, तुज्या मतींत आनी काळजांत आसलीं सगळीं भोगणां आमच्या सुवें आमच्या लोकां सुवें ह्या प्रसंगा द्वारे वांटून घेतलेल्या सबिता तुका हांव काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. दायजी वर्ल्ड 24/7 बाबतीन तुका तुज्या कुटुंबाक तुज्या फुडाराक सर बरें आशेतां, सदांच बरें जावं दी अशें हांव कलत्या काळजांत मागतां. आनी भोव मोगाच्या न्हू, ल्हान जिविता पयन हें तूं हर संगतेनी संतुश्ट राव. जें वदन लागिना तांचो आवाज आनी ताळो मनांत आयकून संतुश्ट राव. कोणी रडटा तर ताचीं दुकां पुसून संतुश्ट राव. कोणी फाटीं येना तें कळीत आसा तर ताच्या यादींनी संतुश्ट राव. फाल्यां कोणें पळयलां आज संतुश्ट राव. संतोश केदना येता म्हूण राखताय, कित्याक हेरांचो संतोश पळोवन संतुश्ट राव. संतोश मेळा जे म्हणून कितें आवडिताय तुजेच ताकी तूं सदांच संतुश्ट राव. ल्हान जिविता पयन हें हर संगतीनी संतुश्ट राव. जिवितांतले ल्हान ल्हान कश्ट नियाळ डडताय तर साबिताक पळोवन संतुश्ट राव. तशेंच एर कुडीचें उण आसून कश्टून आसा तर बरवशान जियोंक आयचो प्रसंग तुका संतुश्ट करूं हें हांव मागणें पाठयतां. आनी तशेंच तुमचें सर बरें जावं, सदांच बरें जावं अशें हांव मागतां. परत आमच्या विक्षेकानो पाटी आमी मेळया मुखल्या हप्त्यान ह्याच वेळार नव्या मनशा सुवें नवीं सवालां घेवन. आमची माती आमची मनशां. देव बरें करूं.